unholy, पवित्र नसलेले without natural affection, आणि दुसऱ्या पासून कांयच ना त्यांचे भितर truce breakers, कायदे मोडटा तसले false accusers, फोटिंगपणाचे गुन्यांव लायतात incontinent, आणि कांयच इफेत जायना तसले fierce, आणि रागान बोललेले despisers of those who are good, आणि जे बरे आसा पळय तांकां ते विटेतात traitors, घात घेवपी heady, आणि तकलेन बोललेले high-minded, आणि तांची चोड गिन्यान तांकां आसा. lovers of pleasures more than lovers of God. आणि देवाचो मोग ते चोर कोडिनान पूण कुडीची दादोसकायेचे मोगा फाटल्यान धांवतात Having a form of godliness, आणि एक बायल्यान देखावा आसा देवस्पणाचो but denying the power thereof. आणि देवाची पदवी थिंगासर आसा पळय ताका नाकारतात. Now, my dear friends, आतां म्हज्या इश्टानो I think all of us have a form of godliness. आणि सगळे लागीं एक दोंगेपण आसा तें देवास्पण आसा म्हणून. I suppose you have gone to some place of worship, आणि खंय तरी तूं केन्ना बोस करूंक गेलाय and those of you who say you're Christians, आणि थोडीं जाणां जीं म्हणटात हांव क्रिस्तांव म्हणून you have learned to celebrate the coming of the Lord Jesus at Christmas time, आणि क्रिसमसाच्या वेळाचेर तुमी सगळें तें बरें फुंगसांव कोत्तात and you have observed certain good habits. आणि थोड्यो बऱ्यो संवय तुमचे लागीं आसात. Now, if you ask me, one of the great hindrances for the people of the world today, and particularly people of India today, for coming to Christ. आणि तूं म्हाका विचारशी जाल्यार कितें काय म्हूण आडको ह्या संवसारांत आनीक इंडियेच्या लोकां पासून क्रिस्ताशी येवच्या I will say, हांव अशें म्हणटलो one of the foremost hindrances is आनी सगळ्यांकीन पयली आडको जी आसा पळय ती the Christianity which is without Christ. आनी एक क्रिस्तांवपण जें क्रिस्त नासतना आसा Going for prayer, going to church, आनी मागण्यांक वयतात आनी सोबेंत all वयतात these may be good, हें सगळें बरें but पूण they are only a form of godliness, आनी तें एक फकत एक फॉर्म कशें देवास्पणाचें not that inner beauty of holiness. आनी ते भितरली एक तितून पवित्रपण What ना. does God say? देव कितें म्हणटा Worship the Lord in the beauty of holiness. आनी ताका ते बोस कोर ताच्या त्या Now, सोबीतकायेन how many of you, dear people, ever worship the Lord with holiness in your lives, in your thoughts, in your eyes? तुज्या दोळ्यांनी तुज्या जिवितांनी हें सगळें घेवन तूं कितलो आमी बोस कोत्ताय पवित्रपणान देवाची You examine your heart. तुजेच काळजाची चोत्राय कोर. You know, I used to go as a boy to a very fashionable church, an English church in Madras. आनीक हांव एक बरें सोबेंत वयतालें फॅशनेबल चर्च आसली पळय ती आनी मड्रासान तेन्ना हांव वयतालो पळय ते सोबेंत. Well, many influential people, professors and others, used to come there. आनी जायते बरे लोक थिंगा येताले प्रोफेसर इंजिनियर्स आनी तसले इन्फ्लुएन्शियल लोक. And largely I would go out of vanity. आनीक जायते फावटी हांव वयतालो बेश्टोच कसो थिंगासर हांव वयतालो. I would dress myself up, हांव एक बरो न्हेसोन वयतालो and then, you know, when you go to a congregation of many people,
आनी जायतो लोक आसा पळय ते सोबेन जेन्ना तूं वयताय you look this way and that way. तूं हिंगासर आनी थिंगासर अशें So पळयताय even as a boy of 13 years, आनी 13 वर्साचो आसतना पासून I became one who had only a form of godliness. आनी एक पोकोवपण असलें देवासपणाचें वेश्टें भायल्यांत No purity, आनी शुद्धता तितून भितर कांयच नासली no love for Jesus. जेजू क्रिस्ता पासत मोग नासलो I knew the facts of the central truths of Christianity. आनी सगळें कितें क्रिस्तांवपणाचें तें हांव जाणा आसलो I had learnt by heart. आनी तें हांवें सगळें देकोर केलेलें I am the way, the truth, and the life. हांव वाट जिवीत आनी सोत No man comes to God but by me. आनी कोणूच बापाशी येना फकत म्हजे All right, सोबें did I apply that truth to my heart? आनी हें सोत आनी म्हज्या काळजाक लायलें काय No. ना I said I am a good fellow. हांवें म्हणलें हांव एक बरो मनीस I am not as bad as other people. आनी दुसऱ्या भाशेन हांव वायट न्हय I had all these outward observances, आनी हें सगळें भायलें पोकोपण आसलोलें but no inner purity. आनी भितरली शुद्धता नासली You can imagine when a boy begins to go down the wrong road, even at 12, 13, 14. आनी 14 आनी 12 वर्साचें आसतना पासून जेन्ना एक धाकटो भुरगो वायट रस्त्यार चलता तुमी जाणा And कितें then जाता the lusts of the flesh get hold of him. तें आनी मागीर सगळी कुडीची दादोसकाय थिंगासर सगळें ताका यंग मारता And when the lusts of the flesh get hold of anybody, आनी कुडीची जेजी दादोसकाय जेन्ना लोकांक यंग मारता पळय तेन्ना untruth begins to dominate that person. आनीक सोत ना पळय तसलें जिवीत तो जिवंक सोदता Everything is pretend. आनी मागीर तें सगळें भायल्यान एक देखावो You आसा know, you like to put on a big appearance, आनी एक देखावो तूं दाखयताय तूं भायल्यान बरो म्हणून but पूण there will be no truth in you. भितर कांयच सोत आसचें ना No, that was my condition. आनी असलेंच जावन असलेलें म्हजें And I condition. know आनी हांव जाणासलो That when you are not transformed at the cross of Jesus, जेन्ना तूं जेजू क्रिस्ताचे खुर्साशी वचोन तूं मन बदली नाय your condition also is the same. आनी तुजोय स्वभाव तसोच आसतलो Outwardly, you behave like a gentleman, perhaps, आनी भायल्यान तूं एक बरो मनीस कसो आसतलोय but पूण inwardly, भितरल्यान what are you? तूं कितें खरेपणान You're a lover of self first. आनीक तुजोच मोग कोत्ताय तूं पयलो Why all the trouble in families? आनी कित्याक इतले कोश्ट हे तुज्या फॅमिलींत One boy, one girl begins to love herself or himself. एक चेडो आनी एक चेडू आपल्याकूच मोग करपाक ते सुरू कोत्तात What happened? कितें जालें No regard for the convenience or comfort of the other members of the family. आनी दुसऱ्या जे फॅमिलींत आसा मेंबर पळय तांचें बरेंपण चिंतोवपाचें नाच You know, many girls today are working in computer companies, आनी कंप्युटर कंपनीन जायतीं चेडवां आयज काम कोत्तात all kinds of medical transcriptions, this, that, jobs from America. आनी अमेरिकाचे जायते तसलेच भायले देशाचे कामां तीं कोत्तात So they are becoming like the creatures of the jungle. आनीक जंगलान आसा पळय ती जनावरां त्या भाशेन ती They जाल्या wake up when it begins to get dark आनी जेन्ना काळोख आसता पळय तेन्ना ती उठतात and they work through the night, आख्खी रात ती काम कोत्तात and when the day dawns, आनी जेन्ना दीस उजवाडटा like the animals in the jungle, आनी जनावरां जी जंगलान आसात they go to sleep. आनी ती मागीर न्हिदोंक वयतात Now that is becoming a pattern
in the lives of many young people. आनी अशोच एक संवय जाल्ली आसा जायत्या तरणाट्याच्या जिवितान. If you ask them, what is your salary? आनी तूं तांकां विचार तुजे सॅलरी They कितलो, will say 40,000, 50,000. 40,000 50,000 तांकां पगार Enormous salaries. आनी व्हड ती तांकां पगार आतां मेवता. But पूण everybody around them is inconvenienced. पूण तांचे सोर भोंवतणी तांकां सगळ्यांक कांयच बरें पडना And they themselves are destroying their health. आनी तांचेच कूड ती विबाड कोत्ता. And the pattern which they are following today आनी जो संवय ती आतां ती in चलता Bombay, in Madras, मुंबय मद्रासान, Hyderabad, हैदराबादान, Bangalore, बेंगलोर, what is that lifestyle? आनी कसली काय ही जिविताची स्टायल तांची. Friday evening and Saturday, शुक्रारा दिसा आनीक सोनवारा दिसा drink, पिये, party, पार्टी कोर go down to adultery. आनीक सारके पोजडपणाच्या जिवितान जिये. Now this is becoming a fashion today. आनी हे जावन आसा एक नवी फॅशन आयच्या दिसाची. What is at the heart of that kind of life? आनी तांचे काळीज कितें असलें जिवीत कोता पळय ती. Now listen, I am not saying don't work hard. हांव अशें म्हणना तुमी वावर कोचो न्हय म्हणून. I work night and day. हांव दीस आनी रात काम कोत्ता. I work and have worked like this for many, many years. हांवें काम केलां आनीक जायतीं वर्सां पासून हांवें अशें Oh, काम hard केलें work is good. आनीक हार्ड वर्क म्हणटा तें And बरें. especially when you are working to lift others. आनी जरी तर तूं दुसऱ्यांक वयर उबारपाक तें काम कोताय जाल्यार तें बरें. But पूण if I spent my nights and days just for myself, आनी जरी तर म्हजे दीस आनी म्हजे रात हांव म्हज्याच पासत जियेताय जाल्यार just gathering some money, आनी फकत पयशे एकठांय करपाक making myself more comfortable, आनी म्हाकाच हांव बरो कोत्ता, buying this, buying that. हें एकतें घेता तें विकतें घेता. Well, my dear friends, म्हजे इश्टानो, I would not be a happy man at all. हांव एक खुशालकायेचो मनीस आसचो ना. But पूण I can truly tell you, म्हाज्यान स्वतान जें सांगूंक जाता, some people wonder where I get my strength from. आनी थोडे जाण चिंतात म्हाका ही घोटाय खुंयसान मेवता काय. But पूण I will tell you where I get my strength हांव from. तुका सांगतलो म्हाका ही घोटाय खुंयसान मेवता पळय ती. First, पयले सुवातेर the Lord is my strength. देव म्हजो जावन आसा घोटाय. Second, दुसरें, the joy of the Lord is my strength. खुशालपण देवाची म्हजी When घोटाय. I serve others, जेन्ना हांव दुसऱ्यांची सेवा कोत्ता, when I love others, हांव दुसऱ्यांचो मोग कोत्ता then, oh my, it brings me new strength. आनी म्हजे भितर एक नवी घोटाय Though I दिता. may be short of sleep, आनी म्हाका न्हीद तर उणी जायत, though my heart is not the strongest heart, म्हजें काळीज आतां इतलें गोट ना त्या भाशेन आसलें तेन्ना. but पूण the Lord is my strength देव जावन आसा म्हजी खुशालकाय. and helps me to labor for people. आनीक तो म्हाका आदार कोत्ता लोकां पासत वावर करूंक. Here the Bible says, हांगा पवित्र पुस्तक म्हणटा, men shall be lovers of their own self. आनीक मनीस आपल्याचोच मोग कोत्ता पळय तसले जातले. They will have a form of godliness, आनी एक देवासपणाचे तांकां but फॉर्म there will आसतले. be no truth in it, no power in it. पूण तितून स्वत आसचें ना आनी कसली शक्ती आसची What ना. does the Bible say? पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा, 7th verse. आनी 7वी ओळ, Ever learning आनी सदांच शिकोवंक सोदता and never able to come to the knowledge of the truth. आनीक केन्ना स्वत कितें पळय तें ताजें जाणविकायेन येना. sad. कितलें दुखेस्त. You know, my dear friend, म्हजे इश्टानो, there is something very beautiful in the order
of our church services. आनी जे आमचे चर्च सर्वीस आसा पळय तातूंत कितें एक ऑर्डर आसा Any stranger will observe आनी कोणूय तो नोको ते पासून ते that there पाळटलो is reverence there, आनी थिंगा बरेंपण आसा and people are disciplined. आनी लोकांक थिंगा डिसिप्लीन केल्लें आसा They sing together. ती कांतारां गायनां कोत्तात Some of the most beautiful hymns they sing, आनी कांय बरीं सोबीत गायनां ती कोत्तात and it sounds so beautiful. आनी आयकोंक पासून तें बरें दिसता And when the word of God is given, आनी जेन्ना देवाचें उतर वांटा whoever gives it, कोणूय तो जावं तो वांटा ते he is reading from the Bible, तो देवाचें पुस्तकांतल्यान वाचता and he's speaking words of truth which impact you. आनी ते सोत आसा पळय ती उलयता पळय ते तुजे भितर परिणाम कोत्ता So there is something very beautiful and orderly about it all. आनी जेन्ना एक ऑर्डर मांडावळ आसा पळय तेन्ना ते कितें तरी बरेंपण आसता थिंगा. But पूण if there is no power from God, देवा कडल्यान पावर तो ना जाल्यार you have a big hall, आनी व्हडलें हॉल आसा big crowd, आनी लोक जायतो आसा and nice singing, बरी गायनां maybe a nice choir, आनी बरो कॉयर and all the empty show. आनी सगळें तें मागीर पोके शो जावन आसा If God is not there, देव तर थिंगा ना what जाल्यार is the good of that? आनी तें कितें फायद्याचें That is idolatry. तेका म्हणटा मुर्ती You पुजा are worshipping the hall. आनी तूं त्या हॉलाची पुजा When I करताय started coming to Andhra Pradesh first, जेन्ना हांव आंध्र प्रदेशाक येवंक लागलो as a boy, आनी एक तरणाटो जेन्ना हांव आसलो I worshipped God in some of the most humble pandal. आनी ल्हानशे थिंगासर लोकां मदें हांवें देवाची बोस केल्या And so much sun would come through the palm leaf. आनी ती चुट्टांचे ते मोडां आसलीं पळय तितूंतल्यान जायते वत उतर येतालें That did not matter to me. तो माटो तेन्ना तें म्हाका कांयच त्रास The करिनासलो presence of God was there. देवाचें हाजीरपण थंयसर The आसलोलें power of God was there. देवाची पदवी थंयसर आसलोली So people who came unable to walk, आनी जी कोण चलोंक जायना पळय तसलो लोक आयलो they went away walking. ती चलोन परतून घरा गेली They threw away their big sticks. आनी ज्यो बडयो ते घेवन चलताले पळय तेंच्यांनी ते सगळे भायर उडयल्यो My dear friends, म्हजे इश्टानो what is the use of our outward show? आनी जे बायलें जे आमी देखाव करता ते कितें फायद्याचो There's a lot of outward show. जायते बायलो देखाव आसा I don't care for show. आनीक हे सगळे शो करता पळय ते म्हाका परवाना Where there is show, generally there is no truth. जंय खंय जाय तो देखाव आसा थंयसर चड करून सोत आसना Here the Bible says, हांगा पवित्र पुस्तक म्हणटा ever learning सदांच शिकोवंक सोदता and never being able to come to the truth. आनी केन्नाच स्वतान कितें आसा पळय तें चलोवंक सोदिना All right. आयकात If there is no truth here, सोत तो ना जाल्यार why are you sitting here? हांगासर कित्याक बसल्यान Have you come to a cinema आनी तुमी कितें पिक्चर पळोवंक or आयल्या some dance? वा कितें डान्साक आयल्या Or have you come to see a buffoon, a circus clown? ओ माकोड पळोवंक आयल्यार ओ सर्कसान कोण जो जोकर आसा पळय ताका पळोवंक आयल्यांत Did you come for the truth? तुमी स्वता पासत आयल्या My dear friends, म्हज्या इश्टानो ask yourself. तुकाच तूं प्रश्न कर I am learning, I am hearing, I am listening. हांव आयकोता आनीक जे हांव आयकोता But पळय where तें is my drive to grasp the truth? आनीक जें हांव शिकता पळय तें म्हाका आनी सोजमोवपाक कितें आसा Where is the hunger for righteousness? आनीक जी भूक जे प्रामाणीकपणाक ती आसा Is काय this only an outward show? आनी हो फकत बायलांक एक देखावो काय My dear friends, म्हज्या इश्टानो it is terrible if there is no truth. आनीक जरी तो सोत ना जाल्यार तें एकदम वायट जातोलें
Some of you have heard of the Holy Spirit. पवित्र आत्म्याविषयी थोड्या लोकांनी आयकला जायत. God the Holy Spirit. देव तो पवित्र आत्मो. Jesus said, जेजून म्हटलें God is a spirit, देव जावन आसा आत्मो, and those who worship him must worship him in spirit and in truth. आनी जी कोण ताजो बोस करतात पळय तांणी स्वतांत आनी आत्म्यान ताजो बोस करूंक जाव. King David prayed, आनी राजा दाविदान अशें मागणें केलें, have mercy on me, O God. म्हजेर खाकलूत कर म्हज्या देवा, Deliver me from blood guiltiness. आनीक म्हाका सुटका दी जे गिल्ट आसा You पळय ती. desire truth in the inward part. आनी तुका आवडटा ते स्वत म्हजे You know, भितरल्यान. friends, म्हज्या इश्टानो, it becomes a habit. आनी ती एक संवय जाता. Pretending, being a hypocrite, आनीक दोंगेपणाचे भशेन देखावो not दाखोवप telling the truth, आनी स्वत उलयनासतना जी येता hiding the truth, आनीक लिपोयता स्वत सगळें hiding sin. आनीक पातोक लिपोयता That becomes a habit. आनी ही एक संवय जाता. That becomes your life. आनी हें आमचें एक जिवीत जाता. And what are you then? आनी तेजे उपरांत मागीर आमी कसली मनशां. You're a painted doll. आनी एक फकत पेंट मारलो पळय तसली एक बावली. Sometimes when I look at people, आनी थोड्या वेळाचेर हांव जेन्ना लोकांक I पळयता say, हांव अशें म्हणटा, are you painted dolls? आनीक तूं फकत एक पेंट मारलेली बावली काय, Or do you want the truth? तुका स्वत The जाय. Lord Jesus said, जेजून अशें म्हटलें, you shall know the truth, तुका स्वत कॉमन येतोलें and the truth will make you free. आनीक तें स्वत तुका सुटका दितली You will be free from your sin. आनी तुज्या पातकांतल्यान तुका सुटका You'll be मेळटली free from your chain. आनी तुजे सगळे बंदखोळेन सुटका मेळटली You will be free from your lies. आनी तुज्या फटकीरपणान तुका सुटका मेळटली. You will be free from your inward depravity. आनीक भितर जें तुका सारको सांडलेलो आसा पळय तितूंतल्यान तुका एक नवी सुटका मेळटली. When Jesus came into my life जेजू क्रिस्त जेन्ना म्हज्या जिवितांत and भितर forgave सरलो my sins, आनी म्हजी पातकां बक्षिल्लीं that was the end of my acting. आनी तेन्ना म्हजें एक्टींग म्हणटा तें सगळें बंद जालें. Today, आयज God teaches me देव म्हाका शिकयता to be more humble, more humble, more humble. आनी खालती जावच्याक आनी खालती जावच्याक आनी खालती You जावच्याक don't be conscious of anything. आनीक दुसऱ्या पासत काय आनी तसलेंच ना. Be conscious that I am with you. आनी सदां काल उगडास दवर हांव तुजे बरोबर आसा म्हणून. Be humble. आनी खालती जा Then I will do great things. आनी तेजे उपरांत हांव बरी कामां That's करतलो all I want. आनी व्हडती कामां हांव If करतलो. any of you want to give me a gift, आनी तुमी कोणी म्हाका एक बरो गिफ्ट दिवंक सोदतात if you can teach me to be more humble, आनी म्हाका आनी खालती जावच्याक कितें करून if तूं you म्हाका can शिकय make me more like Jesus, आनी म्हाका आनी जेजू भाशेन तूं कर, that's enough for me. म्हाका तितलेंच पुरो. You will give me the greatest wealth in the world. आनी ह्या संवसाराची गिरेस्काय तूं म्हाका दित जाल्यार Those that walk in pride, आनी जे कोण गौरवान चलतात पळय ती he is able to obey. आनी ताका तो सगळा देंवोवपाक तेजे लागीं घडटा. You want God to abase you tonight? आनी तुका जाय देवान तुका सगळा देंवयलोलो Yes, He can abase you आनी tonight. आयज तो तुका परतून एक नवी उजो You दितलो. know, friends, म्हज्या I इश्टानो only want to serve this loving Savior. म्हाजी एकूच आवड वचन आसा तो देवाचो हांव सेवा करचो, Humbling myself म्हाकाच खालती करून that He may be exalted. आनी ताका वयर उबारूंक.